बापाची आणि पुताची आणि पवित्र आत्म्याची नावी आमेन. आमच्या सोनिया जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवा बापाचो आणि पवित्र आत्म्याचो एकूण तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सोबे आसूं. प्रितीच्या बाबा भयणी, आयचो विशय आमकां किरीत भाशेन आमचे क्रिस्ती जिवीत जेजूंत एकवटून जेजूचे नीज बरें भोवाय जावन आमकां उस्कायता. जेजूची वळख घेवप आनी जेजूचे वळखीन जिवप हें आमकां खंय मेवतलें. आख्खें पवित्र पुस्तक आमकां जेजूची वळख दिता आनी ही पूर्ण जेजूची वळख घेवन ताचेच नीज परगटणार जावंक आमकां आपयता. पूण क्रिस्ती जिवितांत आमी जियेता आसतना अशें करूंक आमी फाटीं उरल्या, चुकल्या, पडल्या म्हणून ओळखून घेवन दूख धरून बोगसणे मागुया. हांव पातकी सोडपगेला देवा आनी तुमकां बाबा पयलेलो म्हजो दुनियाक जावन सांगता. मनान चिंतून मनान जावन वायट लागून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. हे पासोवपाक घेवन सदांच बरे सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा पयलेलो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोदी करात म्हणून प्रार्थना मागता. सोडपगेदार देव आमची काकूट करूं आनी आमची पातकां बगसून आमकां सासणांच्या जिवितांत पावोवंक. आमच्या सुनियांच्या पुता जेजू ख्रिस्ता वरवीं तो बरो देव तुजे सोबे पवित्र आत्म्याच्या एकूणान जियेता आनी रासवण चलयता देवा सासणांच्या सासणान. आमेन. दोन पुताच्या इतिहासावले वाचो. त्या शारान वर्तमान परगटून जायते शीस केल्या उपरांत पावलो आनी बार्नाबास लिस्त्रे इकोनियमाक आनी अंतियोकेक व्हरतले. तांणी शिसांक घोटाय दिली आनी बावटाक तीन रावात म्हणून सांगलें. देवाच्या राज्यान भितर सरून जायते खोस दो आमी सोसूंक जाय अशें हे म्हणटाले. दोरेकी पोळी सोबेक तांणी जाणटे नेले आनी मागणी आनी उपास करून ज्या सोमयाक तांणी बाबाठान मानून घेतलेलो त्या सोमयाच्या दिन तांकां केले. पिसिदिया प्रांतांतल्यान ते पांफिलियेक पावले. पेर्गान देवाचे उतर परगटोच ते अंतलेक घेवन गेले आनी थंय जावन 4 वार बसून ते अंतियोकेक पावले. ह्या शारांत रावन हे भायर सरलेले तेन्ना तुमच्या बावट्याच्या जम्यान पावलूक आनी बार्नाबासाक तांणी आतां सकयलेल्या वावरा पासत तांकां देवाची मजत मागून तांच्याच हातांत घाले. हांगा पावतूच तुमची पवी सभा तांणी जमयली आनी
शिसां बरोबर तेकूय जायतो काल रावले. देवाची उतरे देवाचे गुणगान. हे देवाचे उतराक आमचो जबाब जातलो. तुज्या हाताच्या रोचनाची तुज्या पुताक तुवें अधिकार दिलोय. म्हणुया तुज्या हाताच्या रोचनाची तुज्या पुताक तुवें अधिकार दिलोय. सर्वेस्परा आमच्या देवा, शेकांची प्रितुमेची कितले व्हड नांव तुजें. मोलपा परस उंचली तुजी मोहिमा. ल्हान भुरगीं दुदाची बाळां देखून आपले जिवेन करतात तिची स्तुती. जाबा तुज्या हाताच्या वचनाची तुज्या पुताक तुवें अधिकार दिलोय. मळप तुज्या हाताचें काम. हांव पळयत जाल्यार तुवें खंय लायलोल्या चंद्र नखेत्रांची नदर घाली जाल्यार मनीस कोण गा. तुवें ताचो उदास करच्या आदावाचो पूत कोण. तुवें ताची परवा करच्या. जाबा तुज्या हाताच्या वचनाची तुज्या पुताक तुवें अधिकार दिलोय. तरी आसतना तुवें ताका देवदूता परस मातसो सकला दवरलाय. मोहिमेचो आनी तेजाचो मुकुट ताच्या माथ्यार घालाय. तुज्या हाताच्या रचनाची ताका अधिकार दिलाय. आसा तितलेंय तुवें ताच्या पांया तळा दवरलाय. जाबा तुज्या हाताच्या रचनाची तुज्या पुताक तुवें अधिकार दिलाय. उद्गाराक आमी रावया. Sorvespora, soy, sorvespora, sorvespora, soy. स्वताचोच म्हजे विशीं साक्षी दितलो आनी तुमी म्हजी गोवाय जातल्यार म्हणटा तुमी. Sorvespora, soy, sorvespora, sorvespora, soy. Sorvespor tuncei soveasu, Tudzie soveasu. Zuam pormoni Jesu Christace ślub wordowan, Moima tuka sumia. पूण आतां हांव म्हाका पाठयला ताचेशी येता. तरी तुमी खंय वेतात काय म्हूण तुमचे भितरलो एकलोय म्हाका विचारिना. पूण हांवें तुमकां ह्यो वस्तू सांगल्यात देखून तुमची काळजां कोंतीन भरल्यात. तरी आसतना हांव तुमकां सोत सांगता. हांव गेलो जाल्यार तुमकां आदावाचें. हांव वचना जायत जाल्यार शांती तुमचेर कांय येवचो ना. पूण हांव गेलो जाल्यार ताका तुमचें कांय धाडटलो. आनी तो येतलो तेन्ना पातो कोणें केला, देवाक मानता तें कोणें केला आनी देवाचो निर्णय कोण हें सगळं दाखोवन तो संवसाराक गुन्यांवकार करतलो. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हे. Wakani tuka Krista. प्रितीच्या बाबा भयणी, आज आमी नियाळाच्या 5व्या दिसाक आसा आनी ह्या 5व्या दिसाक आमचो नियाळ ह्या विशयाचेर जातलो. बाबार्थ शेणपणो जाल्लो तांची उमेद वाडोवन जेजूचेर आमी गोवाय. बाबार्थ म्हणजे कितें आनी केन्ना बाबार्थ शेणपणो जाता ह्या दोन विचारांक आज आमी जबाब दिवंक गरजेचें. हेब्रेवांक बरयल्लेची आवेस्कोर 11 पयल्यो त्यो 10 वडींनी आमकां असो जबाब मेळटा. बाबार्थ म्हणजे म्हाका दिसना त्या वेळार म्हज्या मनाच्या नाटाकून जायना ते घडये, म्हज्या जाणट्या मनान समजून घेवंक जायना ते गूट हांव बाबार्थान अडकतां आनी मानून घेतां. म्हणजे सोर बलिश्टाची पदवी आनी शक्ती
जेजू दर्याचेर चलत शिसाची येतालो आनी पेद्रू जेजू पडकल्या उपरांत पेद्रू म्हणलें सोमिया तूं जाल्यार म्हाका उदकाचेर तुजेशी येवंक आज्ञा कर आनी जेजू म्हणलें यो आनी ज्या वेळार पेद्रू दुबावलो ताचो बाबाड आल्लो पेद्रू बुडूंक लागलो सोमियान हात वाटून पेद्रूक धरलो आनी उखललो बाबा भयणो आमचे वस्तुकी बाबाडटान वाडून आनी बाबाडटान जियोंक आमकां सोंपेनूय कित्याक आमी ह्या संवसारांत जियेता संवसार जो देवाक ओळखना संवसार जाका देवाची पूर्ण समजणी ना त्या संवसारांत आमी जियेता तेन्ना आमी देवाक ओळखूंक आमचो प्रयत्न करूं आनी बाबाडटान ताचेर गोट रावन आमकां जेजू हें बोड दिता हें पयलें उदाहरण दुसरें उदाहरण बाबा भयणो जेजूच्या मरणा उपरांत दोग शीस एमाउस वाटे वेल्यान चलून वेताले सगळे घुस्पल्ले सांडलोले भिरांतीन भरलोले आनी चलता चलता तांचे मदीं एक मनीस उबो जालो आनी ताणें तांकां विचारलें कितें चिंतात तुमी कित्याक घुस्पल्यात तुमी आनी त्या तरणाट्यान म्हणलें त्या मनशान म्हणलें तूं एकलोच हांगा इस्रायलांत ह्या दिसांनी कितें घडलां ताची खबर नासलेलो मनीस आनी ताणें म्हणलें कितें घडलां जेजू सोमी स्वर्गांत जावन आयला बापा जावन आयला आनी बापाशी तूं येतलो म्हूण आमकां सांगतालो इस्रायलाचे राज बांदूंक आयला म्हूण आमकां सांगतालो आख्या आमच्या जुदेवानी मारलो आनी तो मेलो आनी आज तिसरो दीस थोड्यो बायलो आमकां सांगतात तो चिंतून जालो आनी जेजू तांकां म्हणटा कितले म्हूण घडये निगोर मनाचे बाबाडटाची वळख नासतले आनी खोलाय घेनात कसले मनीस तुमी आनी तो आख्खें पवित्र पुस्तक तांकां वाचून दाखयता तरी तांचे दोळे उगडनात तो तांचे बरोबर रातीक रावून वेता आनी ते रातीक तांचे बरोबर आसतना जेजू कुंडो मोडटा आनी कुंडो मोडटा आसतना ते जेजू पडकतात तांचो बाबाड जिवो जाता तांचो बाबाड जागो जाता आनी ह्या वेळार ते दोगूय अशें म्हणटा आदी तो पवित्र पुस्तकाची शिकवण आमकां दितालो पळय तेन्ना आनी पवित्र पुस्तक आपणा विशीं कितें म्हणटा तें आमकां सांगतालो तेन्ना आमचे काळीज भितरल्या भितर लासताले न्हय पूण गे बाबा पळय आमच्या बाबाडटाची आकारणी करून आमच्या बाबाडटाची खोलाय वाडोवन आनी आमचो बाबाड एकशेक पावोवंक आमकां देवान दोन पांय दवरल्या मिसाची लेट ही उंड्याची पोटणी जी 6 म्हयने मुळेच आमकां नासली हे भाशेन आमी घरा टिवीचेर दिसान मांडून घेताले हे दिसाचे पेटयेन उंड्याची पोटणीन जेजू आमकां अधीन जाता आनी आमच्या बाबाडटाची खोलाय हाडून तो आमकां आदार दिता दुसरे सुवातेर आपल्या उतराची मोडणी ही उतराची मोडणी खंय जाता जायत ल्हान क्रिस्ती समुदायांनी फिरगोजेच्या संस्थांनी सुमानाच्या आनी आयताराच्या दिसांनी ह्या देवाच्या उतराची मोडणी जाता आनी जितले फावटी हे देवाचें उतर आमी मोडून बारीकसाणी आमकांच वांटून घेता तेन्ना आमच्या बाबाडटाची शेणपणाय पयस जाता आनी आमच्या बाबाडटाची खोलाय दिसून येता तिसरे सुवातेर बाबा पळयलो जेजू मेल्या उपरांत सगळे शीस पडोन गेले चिंतून की संपादले हो गेलो आतां आनी कितें आमचो फुडार पत्ते ह्या आमच्या बाबा मध्यान आनी असले परिस्थितींत ते आसतना सायबीण मारून तांकां एकठांयले सेनेकलान पयल्या कुडान आनी मागण्यान ती वेळ सापडना 50व्या दिसाचे परदेस होऊया जेजून आपल्या पवित्र आत्म्याक तांचेर पाठवलो आनी पवित्र आत्मो तांचेर देवल्या उपरांत हे शीस जे
जेन्नातीन बरोन आसलोले ते दिरातीक गोवाय जावन पावले एक जोल्टे उदाहरण एक दीस पेद्रो आनी जोआव दोगूय देव मंदिरांत भितर सरताले आनी एक भिकारी थंय बसून आसलो त्या भिकाऱ्यान आपलो हात पाठोवन ताचे लागीं भीक मागली चिंतून ते कितें तरी आपणाक भीक घातिलें आनी त्या वेळार पेद्रो अशें म्हणलें मनशा म्हजे लागीं भांगर कितें ओंदुळू ना पूण म्हजे लागीं एक आसा क्रिस्ता जेजूची जिवंत जाल्ल्या जेजूची संवसाराचेर आनी पातकाचेर जैत लायिल्ल्या जेजूची पवित्र आत्म्यान वरवीं आमकां दिल्ली शक्ती म्हजे सोबे आसा ही शक्ती घेवन हांव तुका म्हणटा उठ आनी तुजे वाटेक लाग आनी तो मनीस उठलो आनी आपलें जिवीत सारून गेलो बाबा भयणो ही ती पवित्र आत्म्याची शक्ती हें तें पवित्र आत्म्याचें बळ जेन्ना पवित्र आत्मो आमकां फावो जाता पवित्र आत्मो आमकां मेळटा आमचो शेडमोडो जाल्लो बाबाड जागोवन येता खंय मेळटा काय आमकां पवित्र आत्मो बावतिस्मांत तो मेळटा पूण घडये म्हाका खबर नासली जाय आवय बापायच्या जबाबदारेक लागून म्हाका बातिस्म दिल्लो मागीर तो म्हाका संसाराच्या साक्रामेंतांत मेवला हांवें पुण्य घेवची आदी तरी म्हाका घडये तें सगळें सोप समजूंक ना हांव संसार जाला जायते पावटी पूण संपूर्णायेन तो म्हाका मेवला जेन्ना हांवें क्रिस्मासचो साक्रामेंत घेतला तेन्ना देखून त्या समयार क्रिस्मान म्हाका म्हणलें घे मोर पवित्र आत्म्याच्या देण्याची घे मोर पवित्र आत्म्याच्या देण्याची आनी हे पवित्र आत्म्याचे देणे घेवन जा तूं क्रिस्ताचो गोवाय तुजो शेडमोडो बाबा जिवो जावन दी हेंच कितें आयच्या शुभ वर्तमानांत जेजू आमकां सांगता तुमी म्हाका विचारिनात न्हय हांव खंय वेता काय म्हूण पूण हांवें तुमकां जायते फावटी सांगलां हांव अशें काम संपोवन हांव वेतलो म्हूण हांव वचत जाल्यार तुमकां आदावाचें कित्याक हांव वेतां आनी बापाचो शांती तुमकां धाडटा तो येतलो तेन्ना सगळें सोप तुमकां शिकयतलो जाल्यार बाबा भयणो आज आमचो शेडमोडो जाल्लो बाबाड जिवो करूंक आमकां कित्याची गरज पयले सुवातेक पवित्र पुस्तकाची गरज सवय करुया घरांत तेर्सांनी वो तेर्सा उपरांत वो आख्या दिसा मध्ये एक पावटी एक 5 मिनटं तरी देवाचें उतर वाचून तें नियाळून आनी तें जिविताक लावन कितें तरी तातूंतली एक शिकवण घेवन जायते फावटी आमी समजता तेंच तें पवित्र पुस्तक 3 वर्सां जाल्या उपरांत सगळें वाचून काबार जालें आमी जर दिसाक गेले जाल्यार सगळें वाचून काबार जालें बाबा भयणो 25 फावटी तूं वाच आनी एक फावटी तुका कितें तरी नवो संदेश आसतलो तूं तुजें मन आनी आत्मो देवाक उक्तो दवरपाक जाय आनी देखून जेन्ना हांव मन आनी आत्मो उक्तो धरून देवाक म्हजें काळीज वागता तेन्ना देव पवित्र पुस्तकांतल्यान म्हजे लागीं उलयता दुसरे सुवातेर बाबा भयणो म्हजो शेडमोडो जाल्लो बाबाड जागून मिसाची भेट हे मिसाची भेटीक हांव वांटो घेता तितले फावटी मागीर जावं ती कारणाक लागून ह्या कोवीड दुयेंसाक लागून हांव तिनी मुखार बसून पळयू ओ जावं ती हे भाशेन संदी मेळटा पळय तेन्ना इगर्जेन येवन हांव वांटो घेवं हे मिसाचे भेटींतल्यान जिवो जेजू म्हाका जिवाड करता म्हजो बाबाड वाडयता आनी म्हजो बाबाड जिवाड जावन म्हाका आदार दिता तिसरे सुवातेर पवित्र आत्मो ताका हांव म्हज्या जिवितांत दाखयता तेन्ना ताका हांव म्हज्या जिवितांत जागयता तेन्ना तो पवित्र आत्मो म्हजो बाबाड जिवाड करता आनी म्हाका जेजूचो गोवाय जावन पाठयता हे दिशेन जरी तर म्हजें क्रिस्तांवपण जालां जाल्यार हांवें पवित्र पुस्तकांत जेजू पळयला मिसाचे भेटेन जेजू पळयला आनी साक्रामेंतांनी पवित्र आत्म्याची घोटाय हांवें घेतल्या हो पवित्र आत्मो शेडमोडो जाल्लो म्हजो बाबाड जागयतलो आनी तो जागून आयलो जाल्यार हांव जेजूचो गोवाय जावन पावतलो सोपयतना तुमच्या कडेन मुखार घालता भाग्योन फ्रांसीस शावेर
Bagian Francis Xavier Mahandris समाजात नाम सुद्धा निनास वयाची पुत्रा फ्रान्सकाच्या काळजात रोवली जेजूची उतरांची इनासान आपली केली ती इनास फ्रान्सकाच्या कानात घालता कोण ती फ्रान्सिस कित्याक उपकारो जिखून सगळो संवसार इबाडून तुजो फ्रान्सिस कित्याक उपकारो जिखून सगळो संवसार इबाडून तुजो ही उतरां फ्रान्सकाच्या काळजात रोवली त्या उतरां वरवीं फ्रान्सकाचें जिवीत बदललें फ्रान्सिस फ्रान्साचो देश सोडून गोंया पावलो आनी गोंया भायर वचून क्रिस्ताची परगटणी केली फाल्यां आख्खी क्रिस्ती पवित्र सभा मिसावाचो आयतार पाट्टली बागयोन फ्रान्सिस शावेर मिसावाचो पात्रांव म्हणून पवित्र सभेक ताका परगटला शेणपडो जाल्लो फ्रान्सकाचो बाबाड आल्लोलो दोल्लोलो फ्रान्सकाचो बाबाड मरूंक पावलोलो फ्रान्सकाचो बाबाड जिवाड जालो जेजूच्या ह्या उतरां वरवीं फ्रान्सिस कित्याक उपकारो जिखून सगळो संवसार इबाडून तुजो आयज जेजू मिनीन जेजू तुका आनी म्हाका म्हणटा कित्याक उपकारो जिखून सगळो संवसार इबाडून तुजो तुजो आत्मो इबाड जायना जावन शेणपडो जालो तुजो बाबाड म्हज्या उतरांतल्यान बसून घे संस्कारांनी तो गिरेस्त कर आनी पवित्र आत्म्याचे सुचोवणेक उक्तो राव तेन्ना हो म्हजो बाबाड तुजे भितर वाडटलो आनी तूं फ्रान्सका भाशेन हे बाबाडाचो गोवाय जावन पावतलो आयच्या दिसाक बागयोन फ्रान्सिस शावेराचे मजतीन आनी मिनीन जेजूचे कृपेन आनी सर्गीच्या बेसांनी हे देणे तुका म्हाका आमकां समेस्तान फावो जावन मागुया आमेन उबी रावया जेजू म्हणटा म्हाका आनी तुमकां मेळटलें दारार मारात आनी तुमकां उगडटलें आमच्यो बड्यो गरजो देवा मुखार घालून ताची कृपा आमकां मागून घेवया आमच्या पवित्र सभेच्या फुडाऱ्यांनी शेणपडो जाल्ल्या क्रिस्ती जिविताच्या बाबाठाक गौरी निगा दिवन देवाची जाणवाय आनी कृपा फावो कर म्हूण बापा लागीं मागुया जेजूच्या नांवान बापा हे मागणें करता तुका आमच्या सरकारी फुडाऱ्यांनी आपली जबाबदारी ओळखून उर्बेन आनी मोलान पोरचेची सेवा चाकरी करून तांकां बापाचो आदार मागुया जेजूच्या नांवान बापा हे मागणें करता तुका आवा क्रिस्ती बाबा भयणांनी सगळ्या वेळार आनी सगळे सुवातांनी सोम्या जेजू क्रिस्ताचे उर्बे करीत गोवाय जावन आनी आमचे कुटूंब आनी खासगी जिवीत पोरजोळीत दिवपी जावन बापाचो आदार मागुया जेजूच्या नांवान बापा हे मागणें करता तुका कोविड-19 हे पिडेक लागून मनीस वेगवेगळ्यो पिडा अनुभवता तर हे पिडे आड झुजूंक फावो तो उपाय आम्हा समेस्तांनी सांगातान घेवन देवाची जाणवाय आनी बळ बापा लागीं मागुया जेजूच्या नांवान बापा हे मागणें करता तुका सर्गीच्या मोगाल बाबा आमी
तुझ्या भुरग्यांनी आमच्यो गरजो तुजे मुखार घातल्या तुजी कशी जाल्यार तशी ती पावय क्रिस्ता आमच्या सगळ्या वरवीं Amen. Pida's on C2, page 28. C2, page 28. Amci pore vordana niscodos da caros doia lava oi boga tace vorbi am capos doia lava oi boga tace vorbi am capos tu vitratnia devonie davanci soscarcia Jesus ove am soio deva carsa avorcia. Moja Baba Moine Moja Tuche Bolidan Sorbo Veda Deva Baba Mata Dosle Sam Maga हे तुझ्या हातातले बलिदान आपल्या मनात आणि बहिणी आमच्या आणि आमचे पवित्र सभेच्या आदमात सर्वेस्वर मानून घेऊ स्वर्ग जाणार देवा आमच्या मोगाल बाबा आयच्या दिसा आम्ही भक्ती करता ती बेजोडी मानून घे कोरी जाणवाय आणि तुझ्या बुटांची ओळख सोडून आम्ही औद्रेकता आणि कालच्या काळजात वावरता हे आमचे औद्रेक आणि पुरोहित तुझ्या बलेपणान तुका मानता तसलो योग्य जावन दी हे आम्ही मागता तुझ्या प्रितीमोल पुताचे तुझे नावी सर्वेस्वर तुझे सोवे आसूं तुमचे सोबे असो आमची काळजां उबारया आम्ही ती सर्वेस्वरात आहे वार्ता सर्वेस्वरान आमच्या देवाक दिनवास दिया होय अशी आम्ही करून पाहू सर्वेस्वरा पवित्र बाबा सर्वोद्वेदारा आणि शास्त्रांच्या देवा स्वर्गकाळी आणि स्वर्गताई जेजू ख्रिस्ता आमच्या सोन्यावरवी आम्ही तुका दिनवासून खावो हो कायदो नितीचो आणि आमच्या फायद्याचो दिसाची आमकां वाट दाखोवन तुवें आमकां दिलाय सुर्या रातची आमकां दुलोबाई चलोवन दिलाय चंद्रीक आनी नखेत्रां आणि या संवसारांतले आमचे दीस सोंपतोच स्वर्गीच्या सुखान तुका रूप रूप पळोवन आमी पावून दिलाय आमकां तुजो एकलोच पूत जेजू संवसाराचो बडो उजवाड काळुकाच्या राजांतली आमकां काडून तुज्या पुताच्या राजांत तुवें आमकां एकठांयले उजवाडाच्या राजांत चेतले तुजे गरजेच्या दायजांत वांटो दिवन तुवें बाबा आमकां वेंचले देखून स्वर्गीच्या तुका भक्तां संगाती आनी पृथ्वीच्या समेस्त बाबा भयणीक एकवटून तशेंच तुजे सगळे वचणी बरोबर संतोशान आमी तुजी स्तुती गायता Ovid, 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 nalbaraco sorvesvor tu. Sudrani sosam ole tuja vojvova, utsurgi tuka svoj svoj. Sorvesvora čina vieta taka svoj, utsurgi tuka svoj svoj. बाबा खरोच तू पवित्र तू सगळ्या पवित्रपणाची जोड तुझ्या पवित्र आत्म्याक धाडून दिली पवित्र करून आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या सोन्या जेजू क्रिस्ताची गूण आनी रगत आपलीच कुशीक गोश्ट मरण सोसून बेची आमी ताणें उडो घेतलो तुका दिनवासून तो पडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी उडे ओ तुमी समेस्त घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड
सोर कोणची तेच कोरीचे मोल जातोच ताणे काल्स घेतली कालोव्यान दिन वाचलो की आपल्या शिष्यान दिली आणि उडे तुम्ही सोमेस घेयात आणि आंकले घेयात ही म्हज्या रगताची काल्स नव्या आणि सासणी कराराचे येरोपो पातकांचे बक्षणे पेक्षा तुमचे वासोत आणि सोमेस मनशान वासोत ते बरोबरी एक म्हज्या उगडासाक पुरात Tuja kusani poruchi poda vorvi tu venaka surveni somya sonsaraja survodara amchi survodko Baba Jezusia Morganco ani Król Szymon Poradco ami Bóg Poli Blas Bogdał ani Oczywidaco Budov ani Sodolici Kalc Ukas Morgudał Tuže Bugari Ukan Tuji Sevakur Amka Favokeraj Dikun ami Ukadi Vlastav ani Jezuci Kulani Bogod Šoktelja Amar Somestan Povitratne Borgi Ektaj Borgon ami Dobrotaj Makdał Sodvespora आपके पृथ्वी चेर विस्तारले तुझे पवित्र सोबेचो रासपोर आणि फ्रान्सिस आमच्या बाजून बापा फिलिप नेरी आमच्या कोणी बापा आणि सगळे याज्ञिकी वर्गां बरोबर तिका पैकी वगणान वाडले पुनर्शिवन कोणाचो बरोबर सोदून मेल्यार ते आमच्या बाबा भयणीची काकूट कर तांकां आणि तुजे इश्टापती मेल्ल्या समेस्तान तुझे कुरसोडीत मुखामोळ ओळख फावो कर आम्हा समेस्तांची दया कर म्हणून आमी मागता आंकवार मारिये देवाची माये संगती तिजो पती भाग्योन सुजे भाग्योन धरून तुका आणि सोर काणी तुका पावल्यान त्या सगळ्या भक्तां बरोबर भाग्योन जेवास भाग्योन फ्रांसीस शावेर भाग्योन रीता हांचे बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटोली तांच्या संगता तुजी महिमा गावून आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्याच जेजू वरवीं त्याच जेजू सांगता त्याच जेजू नाय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्वोद्वेदार बापा सर्वमंडल आणि वैभव तुका सासणांच्या सासणान आमच्या सर्वमंडळाची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयल्लें प्रार्थना दिव्य म्हणुया आमचे बापा स्वर्गीच्या तुझें नांव पवित्र जावं तुझें राज जावं तुजी कशी स्वर्गांत जाता आमचो दिसपट्टो गिरास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक शिक्षिता तशी आमची प्रार्थना नकोस आनी आमकां लागलें पडून दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार सर्वेस्परा सर्वायकांतली आमकां निवार दया करून ह्या जिवितांचो वस्ताय आमकां दी स्वर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सर्वमंडळाच्या जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरोवशान तुझे उदार प्राकृती सर्व आकांतली सुटोय आणि सर्व आकांतांतली वाटाय कित्याक राजवटी पदवी आनी वैभव तुजीच सासणाच्या सासणात सुम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हणलें तुका शांती दवरता म्हजी शांती तुका दिता आमच्या पातकाचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सुबेच्या वावरताचेर इश्ट घाल आनी तुजे कशे परमणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ जो जियेताय सासणांच्या सासणान सुम्याची शांती सदांकाल तुमचे सोबे आसूं एकामेकाक मौनान शांती दिवया देवाची शिडी संसाराचे पाप काडली आमची काबूत कर देवाची शिडी संसाराचे पाप काडली आमची काबूत कर देवाची शिडी संसाराचे पाप काडली आमकां शांती दी
ही देवाची शेळी संसाराचे पाप काढता ती शेळीच्या जेवणाक पयली आमी सगळी सुवाली सोबियान तुझे भितोरे उशे म्हाका फावना पूण तुज्या एका सुत्रान म्हाका भलायकी दिली प्रार्थूया प्रितीच्या बाबा बुकेल्याची आशा भागवयता तसलो बरो उलो दिवन तुवें आमकां आदर्शी केले ह्या पवित्र जेवणाचो फोड कसो जाणवायेन भरलेल्या खालती आनी दुलोक काडीस आमकां दी म्हूण आमी नम्रतायेन मागता तुज्या प्रितीमंता जेजूचे नामी आमी लायव्ह स्ट्रीमिंग करता फ्रेंड्स तुमच्या बराबर विजय असतले CCTV आणि
गोवन कोटक तुमकां मेळटलें. आतां पुण्याक तो दिसा उपरांत आशिर्वाद घेवन पुण्याक आनी मागीर पुण्याक घेवन तुमी परतून प्रायवेट वचतली शाळा आसा ती पूण फुडें पर्यंत गोवनाक तेच पदार्थाचेर वचूंक जाय. पुण्याक येतना दाखोवल्या देवाचें पुण्याचें मास्क लावन येवंक जाय. रात्री मास्क लावन पुण्याक येतलो. मास्क घालून आपले 10 हात आपल्या दवरून पयस पुण्याक मागूंक जाय. पुण्याक गेलो म्हणटच थंय 2 सकाळ सकाळचे आनी मागीर पुण्या मास्क घेवन पुण्याक शकलो देव नमस्कार करलो आनी मागीर येवन तुमच्या जाग्यार बसचें पालके आसा घरा वचपाचें बसोन तुमी तेतून वाचून आनी मागीर सगळ्यो मिरवणुका सर्वेस्पोर तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सोय असो. सोड उपेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून येयात जेजू क्रिस्ताची शांती जेजूनच दिल्ले उपाय घेवन आमचो शेळफळो आवाज जागून तुमकां धाडटा. देवाची मदत कर. गिताचो अंक D40 पेज 69. D40 पेज 69. Surgi
Gita's work, H2, page 107.